मडगावच्या रवींद्र भवनात चडांत चड चित्रपट मोगींक आकर्षित करपा खातीर फिल्म क्लब आनी प्रदर्शनाची सुविधा सुरू केल्या। इफ्फी वेळार प्रदर्शन करपाक मेळचे म्हूण ही येवजण आंखल्या। 19 लाख रुपया खर्चून बांदिल्ली ही नवी फिल्म दाखोवपाची सुविधा। मडगावच्या रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉलांत चित्रपट दाखोवपाचे हे नवे सुविधाचे अनावरण जाले। मडगाव रवींद्र भवन सुरू जाल्ले तेन्ना दक्षिण गोंया खातीर कला आनी संस्कृतीचे केंद्र करप हे सपन आशिल्ल्याचे मडगावचो आमदार दिगंबर कामतीन सांगले। जाल्यार नवे सुविधेन पयलो चित्रपट म्हणून आर्टिकल 370 दाखोवपाची सुचोवणी दामू नायकान केली। पळयात। एक पावल उदरगतीचे मुखार मारता ही आनंदाची गजाल। रवींद्र भवन जेन्ना सुरवात जाल्ली तेन्ना ड्रीम अशें आशिल्लें की रवींद्र भवन ऑफ मारगांव शूड बी द सेंटर फॉर आर्ट एंड कल्चर इन द एंटायर साउथ गोवा। हे रवींद्र भवन बांदपाक खूब लेट जालो। पळय म्हज्या मतान जेन्ना पणजे रवींद्र भवन किंवा कला अकादमी जाली त्या वेळाचेर नॅचरली नेक्स्ट शूड हॅव बीन द डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर शूड हॅव बीन इन मारगांव। पूण ते वेगळे वेगळे कारणाक लागून ते कारणां वचून ते डिले जाले। ताजे पयलीं फोंडे जाले राजीव गांधी कला मंदिर इतलेंच न्ही, ताजे फाटल्यान कुडचड्यार जाले आनी ताजे फाटल्यान मागीर मडगांव करपाचें थारलें आनी जालें। प्रताप सिंग राणो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, ताणें कन्सेंट दिलो, बरें हें केलें, जाय तशें करून घेतलें। पूण प्रॉब्लेम कितें जाल्लें की रवींद्र भवन मडगांव जें जाता हें एंटायर साउथ गोवाचें सेंटर फॉर आर्ट एंड कल्चर जाता। हे उद्देश दोळ्या मुखार दवरून तेन्ना रवींद्र भवन तेन्ना एक स्किमूय आयिल्ली, म्हाका याद जाता की प्रत्येक तालुका लेवलाचेर एक रवींद्र भवन जावचें। म्हणजे आमी वास्को एक केलें, तुगेलें हांगा करपाचें केल्लें, काणकोणा करपाचें केल्लें, 2-4 कडेन आमी आयडेंटिफाय केलें। इतर म्हापशा बार्देजा करपाचें केलें। थोडे कडेन जाग्या लागून कॉन्ट्रोवर्सी, जाग्या हो आमदार म्हणटा हांगा नाका, तो आमदार म्हणटा थंय घाल, अशें करून तें थोडी उरली। पूण द कन्सेप्ट ऑफ रवींद्रनाथ टागोराची जन्मशताब्दी आशिल्ली पळय त्या वेळाचेर सेंटरान ते अनाउन्स केलें की ह्या देशांतल्या सगळ्या तालुक्यांनी मिनिमम एक रवींद्र भवनाचें, तें ल्हान व्हडलें हें तुमी ठरयात। आमी करता आसतना फूल साउथ गोवा दोळ्या मुखार दवरून हें प्लॅन केलें। जम्मू काश्मीराक इतली स्वायत्तता मेळटली हो कोणाकच दिसूं नाशिल्लें, तें उतर खरें जालें। आनी तें कशें जालें ताच्या फाटल्यान कितले परिश्रम आशिल्ले केन्ना केन्ना खूब जाणांक कळना। हांव शॉर्टकट म्हणजे बारीक भाशेन इतलें सांगता, भाशण न्ही, स्पीच न्ही। केन्ना केन्ना आमकां आवय हाडटानी भाजी वाडटा पण भितर आदोळी लागिल्ली आसतली काय, तवो लागिल्लो आसतलो काय, ते धुतना त्रास पडले कितले आसतले, गरम गरम चटको आयलो काय, हें कोणाक खबर आसना। खातना कितें अळणी आसली जाल्यार मीठ घाल म्हणटा आनी मीठ जर चड पडल्यार 2 देमसो घालता, हें आमचे कडेन आसता। पण फाटले त्रास खबर आसना। 370 आर्टिकलांतले हे सगळे जाग्यार उडोवपा खातीर जे त्रास आनी जी मेहनत कितें आसा न्ही तें मुद्दामून कोणें पळोवचें। आनी त्या खातीर पयलो सिनेमा राजेंद्र तालर फिल्म फ्रेटर्निटीन आसो तूं, तुजे वयर वयर आसत हें हांगा फेल जावचें न्ही। 370 हांगा दाखोवचो, मुजरत सगळे आसतले, हजर रावचे, सगळ्यांनी हो पळोवचो। कोणें आतां पळयलो ना जाल्यार तो हातून पळोवचो, इतलें मागता। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।